नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, काही गजाली, काही घडणुको, काही प्रसंग हे विसरपाक जायना. काही वेळार ह्या घडणुकाचें रिपरकशन हे लांब मेरेन आसता, म्हणजे पयस मेरेन आसता आनी तें रिपरकशन त्या लोकांची फाट सोडना. आतां हडफड्या हांगा जाल्ली बरची एक ट्रेजेडी हे गजालीक आतां ना म्हणल्यार 1.5-2 म्हयने निश्चितपणान जाले. ह्या 2 म्हयन्यांत लोक ही ट्रेजेडी अजुनूय विसरिल्ले ना आनी आतां वेगवेगळ्या कारवायेच्या निमतान, कोर्ट केसींच्या निमतान आनी वेगवेगळे स्टेट्समॅन जे येवपा लागले फुडें, ताच्या निमतान हें प्रकरण परत परत लोकांच्या दोळ्या मुखार येवपा लागलां. निकतेच आपल्या एका निरीक्षणांत आनी आदेशांत हायकोर्टान म्हणलां की बरचे प्रकरणांत, बरचे ट्रेजेडीच्या हातूंत जे लोक जबाबदार आसा तांचे सगळ्यांचे एसेट्स, म्हणजे तांची जी मालमत्ता आसा ती जप्त करपाची आतां सरकारान कारवाई सुरू करपाक जाय. आतां बरचे जेन्ना जालें तेन्ना आरोप प्रत्यारोप आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली बरें तेंप चल्ल्यो. पूण शेवटाक खंय नाल्यार खंय एक जबाबदारी फिक्स जावपाक जाय. तातूंत पयली जी कारवाय जाली ती जाली पंचायत संचालकांचेर. दुसरी कारवाई जाली ती पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची मेंबर सेक्रेटरी तिचेर. तिसरी कारवाई जाली ती सरपंचाचेर. चवथी कारवाई जाली पंचायतीच्या सचिवाचेर, म्हणजे सेक्रेटरीचेर. आतां हे लोक जर जबाबदार आसा जाल्यार ते डेफिनेटली ते ह्या सगळ्या हातूंत तांकां जें कितें मेळपाक जाय, जे तांणी प्रायश्चित्त घेवपाक जाय तें घेवपाकच जाय. कारण 25 लोकांचो ह्या सगळ्या प्रकरणांत जीव गेला, जी हलगर्जी जाल्या, जी अत्यंत एक तांचे कडल्यान जी एक चुकीची गजाल त्या लोकांनी केल्या, ताचे जे कितें जो पनिशमेंट आसा, जो कितें जी शिक्षा आसा ती ही मेळटलीच. आनी कोर्ट किंवा बाकीच्यो ज्यो एजन्सीज आसा त्यो कांय ओगी बसच्यो ना. पण हे सगळ्या गजालींचो जेन्ना आमी आढावो घेता, आमी ह्यो सगळ्यो गजाली परत एकदां आमच्या दोळ्या मुखार हाडपाचो यत्न करता, तेन्ना खुबशे गोंयकार मान्य करतले. खुद्द हडफडें किंवा अंजुणें किंवा कळंगूट ह्या परिसरांत जे लोक रावता तांच्या लक्षांत येतलें, कांदोळच्या लोकांच्या लक्षांत येतलें की कशा तरेन फाटल्या कांय वर्सांत, 20 ते 25 वर्सांत टोटल त्या गांवची डेमोग्राफी, थंयची टोटल जी थंयची पोजिशन आसा, घरां आसूं वाडे आसूं, कशें बदल्लां हें सगळ्यांनी पळयलां. आतां हे जे बदल आसा, जर ताका आमी डेवलपमेंट सुद्दां म्हणून जर पळयलो जाल्यार हो डेवलपमेंट सगळ्या शिस्तीक धरून आसा काय कितें, कायद्याक धरून आसा काय कितें. जे लोकांनी हो डेवलपमेंट जावपाक दिलो, ती मागीर पंचायत आसूं, ती मागीर TCP आसूं, ते मागीर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसूं किंवा पंचायत संचालनालय आसूं, ह्या सगळ्यांचो जर विचार केलो जाल्यार ते लोक हे प्रामाणीकपणान वागल्या काय कितें, ते कायद्यान वागल्या काय कितें असो प्रश्न उपस्थित जाता. आनी ताचें उत्तर ना अशें दिवचें पडटलें. कारण स्थानीक लोक, थंयचे थळावे लोक फाटल्या कितलेशेच वर्सां सावन थंय बोवाळ घालता की कोण तरी आडाया, हे कोण तरी थांबया. जमनी कोणाच्योय आसूं. आतां जर एखाद्याची जमीन आसा म्हणून तो जर थंय जायते तरेचे बिल्डिंग्यो बांदपाक लागलो, जायते तरेचे जर कंस्ट्रक्शन करपाक लागलो, ते इट इज नॉट एक्सेप्टेबल. कारण ताकाय कायदे आसा, ताकाय TCPचे कायदे आसा, ताकाय पंचायतीचे कायदे आसा, ताका पोल्युशनाचे कायदे आसा आनी ताका बाकीचे कायदे सगळे लागता. पूण ते पाळटाले काय कितें लोक? काय बरचे प्रकरण येदे मोठे जाले उपरांतच सगळ्यांक जाग आयली काय कितें? आनी खंय तरी एक लायबिलिटी, त्या सगळ्याची जबाबदारी जी आसा ती फिक्स करपा खातीर सगळे आतां एकवटल्या काय कितें? सगळेच कित्याक ओगी आशिल्ले. मायकल लोबो हे मोठ्यान आतां खूब गजाली करता. थंय कशे कशे तरेची इलिगॅलिटीज आसा ते मायकल लोबो आतां सांगपाक लागला. सरपंच कसो जबाबदार आसा ताचेर मायकल लोबोचो मातसो चड भर आसा. कदाचीत राजकीय विरोधक आशिल्ल्या कारणान मायकल लोबोक ह्या विशयाचेर उलयता आसतना आनी खास करून सरपंचाच्या विरोधान उलयता आसतना मातसो चड नेट येता, जोर येता.
सरपंच क्लीन आसा किंवा सरपंच ह्या प्रकरणान इनवॉल्व ना अशें आमकां म्हणपाचें ना. पूण एकटो सरपंचच आसा काय कितें? सरपंचा भितर उडयलो, दुसरो सचिवाक भितर उडयलो, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या मेंबर सेक्रेटरीक फक्त सस्पेंड केला, पंचायत संचालनालयाच्या डायरेक्टराक ताका फक्त सस्पेंड केला, तांकां अरेस्ट कित्याक ना? हो महत्वाचो प्रश्न आसा. जो BDO ताका जबाबदार आसा, तो BDO अजुनूय कसो भायर आसा की ताजेर एक्शन कित्याक जायना? TCPचे अधिकारी जे आसा तांचेर एक्शन आतां मेरेन कित्याक जावना? मामलेदारांचेर एक्शन कित्याक ना? डेप्युटी कलेक्टरांचेर एक्शन कित्याक ना? हाची जाप सरकारान दिवपाक जाय. कारण ही एक घातन आसा, ही एक चेन आसा आनी सगळे एकामेकाक जबाबदार आसा. तलाटी कितें करतालो लोकल, तलाट्याची कितें तरी जबाबदारी आसा. गांवांत जे विकास जाता किंवा गांवांत जे नवी कन्स्ट्रक्शनां येता ताची म्हायती सगळ्यांत पयली आसपाक जाय ती तलाट्याक. कारण तलाटी हो फिल्डांतलो मनीस. तलाट्याक जेन्ना कितेंच खबर नासता तेन्ना तें मान्य करप हें शक्य ना. कारण तलाट्याक सगळेंच खबर आसता. तलाटी सर्वे नंबरा पासून ते कोणाची प्रॉपर्टी ती कशी कोणें घेतल्या, ती केन्ना कोणी ट्रान्सफर केल्या, हाची सगळी खडान खडा म्हायती ही तलाट्याक आसता. मागीर बर्च्याची जी ती प्रॉपर्टी आसा न्ही, बर्च्याचे जे सॉल्ट पॅनांत ज्या तरेन कन्स्ट्रक्शन आयलें कांय वर्सां पयलीं आनी फुडें तें डेवलप जायत गेलें, मोठो नायट क्लब थंय तयार जालो आनी तो चलपाक लागलो. हातूंत सगळ्यांची एक जबाबदारी आसा, सामुहीक जबाबदारी आसा. तातूंतल्यान कोणूच सुटपाक शकना आनी चुकपाक शकना. जर सरकार निश्पृह आसा, सरकार जर प्रामाणीक आसा आनी सरकाराक जर दिसता एक्रॉस पार्टी लायन, एक्रॉस पॉलिटिकल लायन जर ह्या प्रकरणांत जबाबदार आशिल्ल्याचेर कारवाय जावची अशी जर सरकाराक दिसता जाल्यार म्हाका दिसता की ह्या प्रकरणांत कितलीशीच मोठी घातन जातली. कितलेशेच लोक हातूंत सगळे शिरकतले. कारण जो तो आपली कात वाचोवपाक पळयता, तो पॉलिटिकल पेट्रोनेज घेता आनी जो अपोजिशनांत जो कोण आसा, सरकाराच्या विरोधांत जो कोण आसा, सरकार पक्षाच्या विरोधांत जो आसा ताका टार्गेट तितलो पुरतो सिलेक्टीव टार्गेट करपाचो सद्या एक हें चालू आसा. एक प्रथा सुरू जाल्या राज्यांत सगळे कडेन आनी बर्च्याच्या प्रकरणांत ती दिसून आयल्या. जर सरपंच जबाबदार आसा जाल्यार एक गोश्ट एक सरकारांनी क्लियर करपाक जाय. ट्रेड लायसन हें आयज कोणाकूय खंयी मेळटा, खंयी दिता. ट्रेड लायसन जेन्ना मेळटा तेन्ना बाकीची लायसनां त्या आदाराचेर जीं घेतलीं की ट्रेड लायसन आसा म्हणून फुडली लायसनां मेळ्ळी असो जो दावो करता सरकार, हो दावो पूर्णपणान खोटो आसा. हो दावो चुकीचो आसा आनी तो मान्य करप शक्य ना. कारण प्रत्येक लायसन हें त्या त्या प्रोसेसांतल्यान गेल्या शिवाय तें लायसन मेळना. सर्वसादारण मनशाक जेन्ना तुमी कितलेशेच प्रश्न विचारता प्रत्येक गजाली खातीर, तेन्ना फक्त एक ट्रेड लायसन मेळ्ळें किंवा ट्रेड लायसन दिलें म्हणून बाकीची परमिशनां ताका मेळ्ळीं हो जो दावो आसा तो अत्यंत हास्यास्पद आसा. परत तातूंतली आनी एक म्हत्वाची गजाल, जेन्ना ताणें डेमोलिशन ऑर्डर काडली पंचायतीन, ते डेमोलिशन ऑर्डरीक स्टे कोणें दिलो? तो पंचायत संचालनालयान दिलो. खंयच्या आदाराचेर दिलो? तें मोडूंक जाय आशिल्लें. ती ऑर्डर कितलीशीच तेंप घेवन कोण बसलो? एक एक अधिकारी 6 7 7 8 8 वर्सां एकाच पोजिशनाचेर कसो आसता? का ते सगळे ट्रान्सफर जावपाचे सगळे जॉब? एका अधिकाऱ्याचेर इतली अशी मर्जी कित्याक? आनी तो अधिकारी सतत त्याच पोजिशनाचेर वयल्यान काम करता आनी ताजेर सगळे फिदा कित्याक? काय तातूंत आनी कितें वेगळो रोल आसा? सरकाराक तो अधिकारी बाकीचे जे सरकाराचे प्रपोजलां आसता, सरकाराचे कांय म्हणणें आसता, मागणी आसता, सरकार जेन्ना एखादी गजाल जावपाक जाय म्हणून सांगता, ती अनायासी सरकाराच्या बाजून जाता म्हणून सरकार ओगी आसता काय कितें? पंचायत मिनिस्टर मॉविन गुदिन्हो हो सुद्दां ह्या प्रकरणांत इक्वली जबाबदार आसूंक जाय. कारण मॉविन गुदिन्हो हो फाटलीं कितलींशींच वर्सां आतां पंचायत मिनिस्टर आसा आनी राज्यांत सगळे कडेन जे तरेन सगळे एक गांवगिऱ्या वाठारांनी किंवा बाकीचे कडेन जे पंचायतचे अंडर ज्यो कांय गजाली येता ताका कसल्याच दरबंदात उरूं ना. पंचायती
खूबदां अशें रेकमेंड करता कारवाई खातीर, पूण पंचायत संचालनालय वयले जे अधिकारी आसा डेप्युटी डायरेक्टरा पासून ते बाकीचे ते सगळे थंय मदीं आड येता आनी ते स्टे ऑर्डरीक काडटा. आतां हे स्टे ऑर्डरी मेळटा मुळांत कश्यो? स्टे ऑर्डर खंयच्या आदाराचेर स्टे काडटा? जेन्ना पंचायत नाका म्हणटा, पंचायत जेन्ना एखादी गजालीक विरोध करता तेन्ना वयले अधिकारी थंय बसून स्टे कित्याक दिता? काय कितें सेटिंगान जाता काय कितें? कोणाचो तातूंत स्वार्थ आनी कोणाचो फायदो आसा काय कितें? ह्या प्रश्नाची उतरां मेळपाक जाय. कोर्टान जें निरीक्षणां नोंदयल्यां किंवा कोर्टान जो आदेश दिला तो सारको आसा. जे लोक जबाबदार आसा तांचेर कारवाय जावंकूच जाय. तांणी जर भ्रश्टाचाराच्या मार्गान समजा जर प्रॉपर्टी गोळा केल्या, मालमत्ता जर तांणी गोळा केल्या जाल्यार ती मालमत्ता जप्त जावपाकच जाय, कारण ती मालमत्ता तांची न्ही. हें सगळें मान्य. पूण फक्त पंचायत सेक्रेटरी किंवा पंचायतचो सरपंच हे दोनूच मनशांचेर कारवाय करून म्हणजे अशी कठोर कारवाय अटक करपा सारकी किंवा डिसमीस करपा सारकी जी कारवाई आसा ती त्या दोगांचेरच करून जर सरकार आमी एक्शन घेतल्या म्हणून सांगूंक सोदता जाल्यार तें चुकीचें आसा, तें मान्य जावपाचें ना. तशेंच सगळे तपास जातकच लायबिलिटी आमी फिक्स करतले अशें जे मुख्यमंत्री सांगता ते सुद्दां हे चुकीचे पद्दतीन मुख्यमंत्री उलयता. कारण जेन्ना प्रिमा फासी जेन्ना एखादी गजालीची चवकशी जाता तेन्ना खुबश्या जाणांचेर एक आरोप दवरलो वता. ही नॉर्मल पद्दत आसता. मागीर ते स्वताची सुटका करून घेवंक की आमी तातूंत ना म्हणून तेंचें जस्टिफिकेशन कितें आसा तें आयकपाकच जाय. पूण पयलीं सरकारच जर तो मनीस जबाबदार ना किंवा तो मनीस निर्दोश आसा अशें जर सरकारच सांगता किंवा तपास यंत्रणा सांगता जाल्यार खंय तरी कितें तरी चुकता अशें म्हणचें पडटलें. रोशन रेडकर भितर आसा. सत्ताधारी लोकांक सद्या खूब अशें हें फुट्टा उमेदीचे उमाळे. पण जे लोक भायर आसा आनी जे लोक इक्वली जबाबदार आसा तांचें कितें? तांकांय अटक करून सरकारान आपले एक आमी कोणाचेरय एक्शन घेवंक शकता आनी आमी कोणाक स्पेर करचे ना हो जो मॅसेज आसा तो केन्ना दिवप आनी कोणें दिवप हें एकदां निश्चित जावपाक जाय. आयज परिस्थिती अशी आसा सगळे कडेन गोंयभरांत एक जर इश्यूज आसा एक 10 आसा 15 आसा 20 आसा अशे जर मेजर इश्यू आसा खास करून मेगा प्रोजेक्ट आनी बाकीचे जाल्यार सरपंच आनी कांय ठरावीक पंच ताचे बाजून आशिल्ले वर्सस पुराय गांव अशें चित्र सगळे कडेन पळोवपाक मेळटा. जो सरपंच विरोधान आसा तो विरोध करता. पयलीं जो विरोधान आशिल्लो तो सरपंच जातकच त्यो गजाली करपा कडेन ताचो कल आसता. हाचो अर्थ कितें? सरपंच हो गांवचो मनीस. सरपंचाक गांव निवडून दिता. सरपंचाक पंच म्हणून गांवच्या लोकांनी निवडून दिल्लो आसता. पूण गांवचे लोक जेन्ना विरोध करपाक उबे रावता तेन्ना तोच सरपंच गांवचो उरना. चिंबलचें प्रकरण हें ताचें सगळ्यांत बरें उदाहरण. चिंबलच्या सरपंचाक गांवच्या लोकांनी निवडून दिल्लो. पूण जेन्ना युनिटी मॉलाक विरोध करपाचो जेन्ना विशय आयलो ताका ताजी पक्षनिश्ठा ताजी फुडें आयली. बाकीचे कांय इश्यू फुडें आयले आनी तो गांवच्या लोकां बरोबर ना हें ताणें सिद्ध करून दाखयलें. अशा वेळार गांवच्या लोकांनी ताका आपलो कित्याक म्हणप? जर ताका गांवच्या लोकांनी जर ताका केला डिफाय जाल्यार तातूंत रॉंग कांय ना. आनी जर ताच्या विरोधान जर भुमिका घेतली आसत ताच्या विरोधान किंवा तो MLA आसा ताच्या विरोधान किंवा झडपीच्या विरोधान तातूंत चूक कांय ना. जेन्ना लोक विरोध करता तेन्ना तुमकां सगळ्यो टॅक्निकल गजाली समजून घेवपाचें आसता. सरकार कितें आसा तेंय सरकाराच्या मनांत कितें आसा तेंवूय तुमकां अभ्यास करपाचो आसता. आनी विरोधान आसतना तुमकां अभ्यासाची कित्याक गरज पडना? IT जो थंय एक पार्क येवपाचो आशिल्लो ताचेर रुडोल्फ फर्नांडीसान कितलो अभ्यास केल्लो आनी तातूंतल्यान ताका कितें कळ्ळें म्हणून ताणें विरोध केल्लो आनी आतां मॉलाचें ताका कितें कळ्ळां म्हणून तो त्या मॉलाक सपोर्ट करता. हें सगळें क्लियर जावपाक जाय. जो मेरेन तें सगळें क्लियर जायना तो मेरेन एखाद्या विशया वयल्यान तांणी भुमिका घेवप आनी ती बी खास करून लोकांच्या विरोधान भुमिका घेवप हें अत्यंत चुकीचें थारतलें. कळंगुटीच्या किंवा हडफडेच्या सरपंचाच्या बाबतींत जो एक आतां मेरेनचो जो एक नॅरेटिव्ह आसा की तोच जबाबदार तोच जबाबदार तोच जबाबदार तो जबाबदार आसतय बीन कांय प्रमाणांत. पूण तो एकटो जबाबदार निश्चितपणान ना. सगळे इक्वली जबाबदार आसा. लोकल MLA सुद्दां तातूंत इक्वली जबाबदार ताका म्हणचो पडटलो. मिनिस्टर माविन गुदिनो ताका इक्वली जबाबदार आसा.
कारण हो मनीस निश्क्रीय आनी आतां मेरेन तशे मोठे खंयचेच एक डिसिजन घेतले आनी ताचे कडेन ठाम रावलो अशें केन्नाच जावना. प्रत्येक पंचायतीन जे इशू तयार जाल्या ताका बेजिकली ताचें खातें जबाबदार आसा, पूण ताजेर कोणूच जबाबदारी फिक्स करना, ताका कोणूच जबाबदार धरना. खास करून सरकारांतले लोक ताका जबाबदार धरना, पूण लोकांच्या नदरेन तो जबाबदार आसा. आतां हे जबाबदार कोण कोण आसा हाची एक लिस्ट आतां सरकारान तयार करपाक जाय आनी त्या प्रत्येक मनशाची चवकशी ही आतां तपास यंत्रणांनी करपाक जाय. तांचो आतां मेरेनचो जो इतिहास आसा, आतां मेरेनची तांची भुमिका आसा, तांचो जो ट्रॅक रेकॉर्ड आसा तो सोदून आनी तांची जी एक जी पार्श्वभुमी आसा वैयक्तीक तांची परिस्थितीची, म्हणजे ते पयलीं कशे आशिल्ले, तांचो इन्कम कितें आशिल्लो, तांची घरां कशीं आशिल्लीं, तांचे कडेन असेट्स कितले आशिल्ले आनी आयज ते खंयच्या परिस्थितीन जगता. आज कोठ्याच्या घरान जेन्ना ते खेळटा तो पयसो खंयच्यान आयलो, कसो आयलो, तो वैध पद्दतीन आयलो काय अवैध पद्दतीन आयलो, काय तांणी कोणाक गंडो घातलो, काय तांणी कितें इलिगल केलां आपल्या अधिकार वापरून अधिकाराचो गैरफायदो घेवन, ताची चवकशी जावपाक जाय. इश्टानो, हायकोर्टाच्या त्या आदेशा उपरांत आमकां दिसलें की आमी हो विशय एलोबरेट करपाक जाय आनी लोकां मुखार दवरुपाक जाय. आमी तो दवरलो. आमी हांगा थारता. जर आमचे विचार, आमी सांगिल्ल्यो गजाली जर तुमकां मान्य आसा, पडटा, जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां कमेंट बॉक्सांत तुमी ती नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतली. धन्यवाद.